उलय हो व्हिडिओ काडू आतां फुडें चल्लां ही मॅसेज हांव घालतां यशवंत राण्याक कित्याक म्हाकाय खबर ना तो डिपार्टमेंट तेका लागता जाल्यार GMC बथ सारको करपाक करेक्शन करपाची बथ करेक्शन करपाक तशी CMाकूय हो मॅसेज ही CMाकूय दिता फाटल्या दिसांनी हांवें म्हाजी मॅरीड करेक्शनां घाल्ली 8 म्हयने लायले 8 म्हयने फकत एक वर्ड चुकलेलें तें वर्ड करेक्शन करपाक 8 म्हयने लायले कितले ट्रिपी म्हाका पडल्यो 8 म्हयन्यान करेक्शन जालें आतां हांव बथ सारको करूंक जालो म्हाज्या भुरग्याची GMC 3 म्हयने जाले अजून बथ सारको करून नाय ते आनी आयज हांव पत्त गेलो म्हाका आपयलो म्हणून हांव पत्त गेलो जाल्यार CM सारकें आयकूं जाल्यार तो म्हाका सांगता हालीं सकाळीं 9:30 यो खूंय ऑफिस खूंय 10 उदकी जातोले 2 वर भायल्यान बस खूंय आनी तेजे उपरांत खूंय तुका म्हाजी दितोले हो कसलो कायदो आनी CM तूं हें कितें करूं भोंवता म्हाजें घर कर म्हणून आमची घरां गोंयकारां घरां मरे कोण येवन रावपाचो ना आनी आमची घर कोण व्हरपा ना आमची घर ती आमची घरां तूं म्हाजें घर कर नाका आनी लोकां पिश्यां काडनाका म्हाजी बथ सारकी करपाची हे कायदो सारको म्हाजी बथू जायन ती सारकी आनी म्हाजें घर आनी खंयची करूं भोंवता पयली बथ कर 3 म्हयने लागता बथ मातशें वर्ड करेक्शन करपाक ते पत्ती आपयता आमी गोंयकारां येतली स्वता येताय ते आनी भायल्या रोखडी जाता मरे बथ पगार दिनाय तांकां हा 3 म्हणात पासेस पिट्यार जायना मनशाचे आमी गोंयकारां एक कितें करूं वयता जाल्यार पत्ती आपयता हें ना सारकें तें कर सगळें सारकें केलें आतां 3 म्हयने 4 फावटी मारले हांवें आयज हांव पत्त गेलो त्या इकरां गेलो तो सांगता लेट येयलो म्हणून तो सांगता फाल्यां खूंय 9:30 यो आनी भायल्यान बस 2 वरां म्हाजेर खूंय तुका दिता हे हो कळ्ळो कायदो तूं म्हाजें घर करून तें जेवन बसलो मरे आनी म्हाजी बथ घेवन हांव 3 म्हयने जालो भोंवता कोण करतलो म्हाजी बथ करेक्शन आतां GMC पळय कोण ते डिपार्टमेंट आहाय न्हू तेंक तूं सांग लोकां बथ फास्ट करेक्शन कर आनी दी म्हणून पावट्यार पावटी मारूं लायनाक म्हणून आनी सजमोता तूं आयकोतलो म्हणून आनी तूं रोखडें आयकोता दिवची कसलीच गरज ना तूं रोखडें आयकोता